आमकां पळय हें पळय सगळें आमगे पळय लुकसाण जालें पळय तें आमकां हें आतां 2 म्हयन्यां भितर आमगे पळय काजू सगळीं पळय मेळपा आसलें तितलें गेलें कळ्ळें। आनी हें जें पळय आमगे व्हडलें पळय आमी वर्साक कितले पयशे घालता जाणा हेका सुकाळपाक 35-40 हजार जाता कळ्ळें। हें आमगे कोण आतां भरपाय करतलो हें अशें पळय हांगच्यान सकयल म्हणल्यार पळय सगळें वर्णन केलां आमच्यान पळय सगळें पळय सगळें हें सगळें पळय गेलें पळय आमगेलें हे पळय काजू लागता तितल्यो म्हळ्यार पळय सगळ्यो काजू गेल्यो कळ्ळें। हें आतां आमी एकूच मागता की गव्हर्मेंटा कडेन आमगे ह्यो आतां काजू गेल्या पळय तितलें आमकां भरपाय करून दिवचें कळ्ळें। आनी जे पळय हे सायडीन पळय हे खेळपा येता पळय जे लोक ते सिगरेट ओडटा आनी रस्त्या सायडीन उडोवन वयता ते आमकां कांय खबर ना की केन्ना उजो पेटलो म्हणून। आमी येयल्लीं सकाळीं पूण आमच्या फाटल्यान कोण उजो घातलो आनी आमगे हें सगळें गेलें पळय। आतां तुमी काजू पुंजोवपा येता हय पुंजयता सांजचे येता आमी सो आतां कांय उरोना ना पुंजोवपाक हे सायडीच्यान ते सायडीन म्हळ्यार गेला आतां हांगा इल्लेशें उरलां आमगे आतां एक 4-5 तरी लाख जातलो सगळो आतां आमगे ते सायडीच्या हांगा पर्यंत पळय ना जालें आमकां पळय वर्सा 30-40 हजार तर खर्च येता मेशिनाचो आनी त्या नंतर आमी कामेर घातली न्हू ते सायडीन सुकाळपाक कामेर घालता तेंच्यो बी आनी पयशे जाता पूण कितली जाता ते पळय। आनी आतां रोवपा इतली व्हड करपाक कितले टायम लागलो तो पळय आतां आमकां